पुराय करतले म्हणून हांव सगळ्या फोंड्याकारांकडे मागता की तांच्यांनी परत एकदां रवी नाईकाक तांकां श्रद्धांजली दिवपा खातीर तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाक मतदान करचें आनी सगळ्यांनी निवडून दिवचें तें दितले हाचो म्हाका विश्वास आसा। फोंड्यांतली आमची भारतीय जनता पार्टी एक संद जावन आमी सगळे जाण मेळोन काम करता। आज जे मोठ्या प्रमाणात अपूर्व आणि ताच्या बरोबर असलेले आमचे सगळे कार्यकर्ते आयजूय हांगासर नॉमिनेशन सर आयज गोंयचो सीएमान एक स्टेटमेंट दिला जेन्ना ते फोंडा आयलेले तेन्ना तेंच्यांनी म्हटलां की जे रवी नाईक जे आसले तांकां श्रद्धांजलीच्या रुपान फोंडाकारान कमळाचेर मत दिवचें हेजेर तुमचें मत कितें आसा? पळय, रवी नाईक म्हणटा तो गोंयचो एक मोठो बहुजन समाजाचो लिडर, ताका हांवूय मानतां आनीक रवी नायका कडेन म्हागेले वैयक्तीक संबंदूय बरे आशिल्ले। पूण हाजो अर्थ असो न्ही की राजकारणाक जेन्ना तागेलो चलो रावला ताजे विरुद्ध काम करप किंवा ना हे हो राजकारणाचो भाग। म्हणजे आतां जर सीएमाक जर खरें दिसता की ताका श्रद्धांजली दिवपाची म्हणून तर सीएमाच्यान एक काम करपा जातालें, रवी नायकाचें निधन जातकीर रोखडोच ताका मिनिस्ट्री इंडक्शन करपा जातालो। मनांतल्यान दिसता, ताका मनांतल्यान दिसना, हे लोकांक फोटोवपाक तो स्टेटमेंट करता। मनांतल्यान दिसता जाल्यार रवी नायकाचो हें जातकीर रोखडोच ताका तो इंडक्ट करता आशिल्लो मिनिस्ट्रीक आनीक ताका 6 म्हयने म्हणल्यार रावपा मेळटा, 6 म्हयने निवडून येवपा मेळटा। इतलें तरी सीएमाक खबर आसतलें की 6 म्हयने भितर ताका निवडून येवपा मेळटा। आतां सीएमानच आपल्या प्रश्न विचारपाचो गरज आसा की ताका 6 म्हयने म्हळ्यार ताटकळत कित्याक दवरलो काय? मंत्री कन्न ताका इलेक्शनाक काडपा जातालो सीएमाक जर दिसता जाल्यार। आनी सीएमाच्यान अजून आनीक चान्स आहा। रवी नायक हो येदो व्हडलो टॉल लिडर, सीएमान रविले भुरग्याक सीएम करपा जाता आनी गोंयांत श्रद्धांजली दिवपाची सांगपा जाता। बोलाचा भात बोलाची कडी न्ही, तोंडार उलोवपा म्हणून श्रद्धांजलीची खबर नाका, मनांतल्यान दिसपा जाय श्रद्धांजली दिवपाची। आनी श्रद्धांजली मनांतल्यान ज्या दीस दिसता आशिल्ली की ज्या दीस तो ताजे देहांत जाला येदो व्हडलो टॉल लिडराचो, बहुजन समाजाचो, भंडारी समाजाचो येदो मोठो लिडर, भंडारी समाजाचोच न्ही बहुजन समाजाचो हांव लिडर म्हणून रवी नायका मानता आनी ताका तेन्ना तो मंत्री घेवनूच निवडणुकी देंवयत आशिल्लो। पूण तें ताणें केलें ना, तें ताका करपा नाका आशिल्लें। आतां मगरीचे अश्रू ढाळण फायदो कांय ना। आतां इलेक्शनाच्या हातूंत रिंगणाक येतरीर ते लोकांक सिंपती घेवपाक आनी मगरीचे अश्रू ढाळपाची गरज ना। सीएमान आपल्याच्या मताची प्रामाणीक रावता जाल्यार तो दाखयत आशिल्लो। आनीक एक्शन स्पीक्स म्हणटात, एक्शन स्पीक्सा वयल्यान कळटा की ताका इतलो तेंप ताटकळत दवरलो, ताका तिकीट दिवप काय ना, एक 2 जाणांचें नांव धाडलें की तांणी। जर अशें दिसतालें तो एकट्याचें नांव धाडटा आशिल्लो, 2 जाणांचें नांव धाडलीं। सो हातूंतल्यान तांकां कळटा की ताका ताजे कडेन रवी नायकाच्या हाजे कडेन कांय देणें घेणें ना। फोंडाच्या जनतेक कितें अपील करूंक सोदता? जनतेक हांव अपील करता की आमची पार्टी बीजेपीच्या अगेन्स्ट आनी आमी अशें म्हणलां की आमगेलो काँग्रेसीचो जो कॅन्डिडेट आसा, जो काँग्रेस आमचो अलाय, तो निवडून येवपा जाय। थंय आनी दुमतच जावंक शकना आमचे पार्टीचें। सर तुमचें नांव कितें? मोहनदास लोलयेकर। थँक्यू सर।